सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभवर्तमान. मातेवाचे 5वे आवेस्वर ओवी 13 ते 16. जेजून आपल्याशी सांगले, तुम्ही पृथ्वीचे मीठ, पूण मिठाची खारसाण बिगाडली जाल्यार ती ताका कशी परतून दिवंक जाय. ते भायर उडोवंक आनी पांयां मसलूंक जाय आनी कित्याकूच ते उपकार ना. तुम्ही संवसाराचो उजवाड, दोंगराच्या माथ्यार बांदलेले शार लिपोवन उरोना. पायले पोंदाक धांपून दवरला, दूर कोणूच दिवो पेटयना. घरांत आसत्या सगळ्यांक ताचो उजवाड पडून तो पेडार दवरतात. तेच परी तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवंक स्वर्गार आसल्या तुज्या बापायक मनशांनी वाखाणी खातीर तुमचो उजवाड ताचे मुखार पोळचोवचो. जेजू ख्रिस्ताचे शुभवर्तमान.